28 तारखेक दनपारां 12 वरांचेर आमी एक हाय लेवल मिटींग सेक्रेटरिएटान दवरल्या, जंय PWD मिनिस्टर माननीय बाब सुदीन ढवळीकर आनी हांव थंय हें डायवर्जनाचो इशू डिस्कस करतले. ताजे पयलीं हांवें हे पुलीस ऑफिसरांक आपयलेले, तांचें सजेशनां कितें आहा तीं आयकुपाक. लोकल रेजिडंट्स कुट्टाळचे तेय बी कॉन्टेक्ट, ताणें आमकां कॉन्टेक्ट केला, तांकां हांवें फाल्यां परते आपयले आनी ते अलॉंग वीथ कोम्युनिदाद तांचें एक सजेशन आहा की दे डोंट वॉन्ट क्लोजर. दे आर सेईंग हॅव एन ऑल्टरनेट रोड वीच वील गो, कित्याक तांकां ते फाल्यां हॉस्पिटलान वचपाक जाय जाल्यार एम्ब्युलन्स हाडूंक मेळची ना अशें तांचो भंय आहा. म्हजो पर्सनल व्यू असो आहा की डायवर्जन जर जातलें जाल्यार पयलीं मांडवी ब्रीज स्टार्ट जावंक जाय. मांडवी ब्रिजाचो फायदो गोंयकारांक कितें जाता हो गोंयकारांक दिसतकरूच हो ब्रिजा खातीर रस्तो बंद करपाक, ताजे पयलीं करपाचो ना. एंड सर्टनली नॉट वेन ड्युरींग द फेस्टीव सिजन. हें 7 जानेवारी मेरेन तरी गोंयांत लोक ट्युरिस्ट भरपूर आयिल्ले आसात हू हॅव कम फॉर द न्यू इयर. सो ते वचून थंयसर पयलीं हें त्रासान लोकांक घालूंक कशेंच जायना.